तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. कोंकणी बायबल क्विजाक स्वागत. व्हिडिओ अखेर पर्यंत पळया आनी व्हिडिओच्या अखेरीक तुमकां एक इंट्रस्टिंग सवाल राखून आसा. कोण त्या सवालाक पयिल्लें सारकी जाप कमेंट करता गे तांकां हांव मुखल्या व्हिडियोर उल्हासितां. आदल्या व्हिडियोर सारकी जाप दिल्ल्यांचें नांव ह्या व्हिडिओच्या अखेरीक हांव तिळसितां आनी तांकां उल्हासितां. तर आतां चड गळाय करनासतना आयचो व्हिडिओ सुरू करया. पयलें सवाल, जेरुजलेमांत जेजूचो जैतेवंत प्रवेश जाताना लोकान कितें म्हणून बोबाट घाली? ए वजाना दाविदाच्या पुताक, बी आलेलुया सुरेस्पराक जय, सी मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक, डी कुर्साय ताका. सारकी जाप ऑप्शन ए होजान्ना दाविदाच्या पुताक. दुसरें सवाल, हान्ना देवाळांत प्रार्थना करतना याजक येलीन तिचे विशीं कितें चिंतलें? ए ती न्हीद काडटा, बी ती पुरपुरता, सी मागणें करता, डी दाकां सोरो पियेल्या. सारकी जाप ऑप्शन डी ती दाकां सोरो पियेल्या. तिसरें सवाल, अब्रामाची पतीण साराक एक चरको भुरगो जल्मतलो म्हणून देवान सांगतना तिची प्रतिक्रिया कसली? ए ती संतोष पावली, बी ती तिचे इतल्याक हांसली, सी ती प्रार्थना करी लागली, डी ती दुबाव सारी लागली. सारकी जाप ऑप्शन बी ती तिचे इतल्याक हांसली. चवथें सवाल, जेजून बरें केल्ल्या 10 जाण कडकरां पैकी कितले जाण ताचो उपकार बावडूंक फाटीं आयले? ए 9, बी 4, सी एकलो, डी कोणी येवंक ना. सारकी जाप ऑप्शन सी एकलो. पांचवें सवाल, सावल कसो मेलो? ए ताका लगड काडलो, बी पिडेंत पडलो, सी गळपास घेवन मेलो, डी आपल्याच तलवारीर पडोवन मेलो. सारकी जाप ऑप्शन डी आपल्याच तलवारीर पडोवन मेलो. सवें सवाल, सिमावन दुडू हाडन म्हाकाय पवित्रत्म्याची पदवी दिया म्हूण म्हणटना पेद्रून कितें म्हळें? ए तुजो दुडू तुजे सांगता नास जावं, बी देव तुका बोगसूं, सी तूं देवाचो सेवाक, डी सक्तेक दुडवाची गरज ना. सारकी जाप ऑप्शन ए तुजो दुडू तुजे सांगता नास जावं. सातवें सवाल, पोतीफाराच्या बायलेन केल्ल्या सूख आरोपा वरवीं कोणाक जैलाक घालो? ए दानियल, बी मोइजे, सी दावीद, डी जुजे. सारकी जाप ऑप्शन डी जुजे. आठवें सवाल, पवित्र पुस्तका प्रमाणे संवसारांतलो पयलो कुनिगार कोण? ए आबेल, बी कायन, सी मोइजे, डी जुजेचे भाऊ. सारकी जाप ऑप्शन बी कायन. नवें सवाल, जेजून खंयच्या संदर्भार उदक आशिल्लें वायन केलें? ए जल्मा दिसाच्या आचरणांत, बी जिबलेवा संदर्भार, सी लग्नाच्या संभ्रमार, डी निमाण्या जेवणार. सारकी जाप ऑप्शन सी लग्नाच्या संभ्रमार. धावें सवाल, सासणीक जिवीत जोडी जाय तर हांवें कितें करी जाय म्हणून जेजू कडेन कोणें विचारलें? ए ग्रेस्त तरणाट्यान, बी निकोदेमान, सी पेद्रून, डी पिलातान. सारकी जाप ऑप्शन ए ग्रेस्त तरणाट्यान. आतां वेळ जावन आसा आदल्या व्हिडियोचेर विचारल्या सवालाक सारकी जाप पळोवचो आनी सारकी जाप पयलें कमेंट केल्ल्याक उल्हासूंचो. आदल्या व्हिडियोंतलें सवाल जावन आसलें, सासणीक जिवीत जोडी जाय तर आमी कितें करी जाय म्हणून जेजू सांगता. ह्या सवालाची सारकी जाप जावन आसा, तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. ह्या सवालाक पयलें सारकी जाप कमेंट केल्ले जावन आसात जॉन्सन फेर्नांडीस आनी सिल्विया लोबो. हांकां हांव उल्हासितां आनी अभिनंदन पठयतां. आतां वेळ जावन आसा तुमकां सारकी जाप कमेंट करच्याक सवाल विचारचो. सवाल अशें आसा, कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 13वो अध्याय खंयच्या प्रमुख विशया विशयांत सांगता? ह्या सवालाक तुमची जवाब कमेंट बॉक्सांत तिळशिया. सांगाताच तुमी ह्या व्हिडियोंतल्या कितल्या सवालांक सारक्यो जवाबी दिल्यो म्हणून तिळशिया. व्हिडिओ अखेर पर्यंत पळयल्ल्याक तुमकां धन्यवाद. व्हिडिओ पसंत जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करया. परत मेळया मुखल्या व्हिडियोंत.